मेघना सावर्डेकारान जमा केले 2 कोटी रुपया. बाणस्तारी अपघातात मरण आयिल्ल्या फट्टे आनी अरूप करमरकराच्या कुटुंबाक मेळटले 50 लाख. आयआरबी पुलिसाच्या बायलेक लागली गुळी. घोवाचे रिव्हॉल्वर पळयतना जालें फायर. जखमी बायलेचेर जीएमसीत उपचार सुरू. फुडलो तपास चालू. फोंडें पुलिशेन अप्पर बाजारांतल्या जुगार अड्ड्यार घाली धाड. 4 घेतले ताब्यांत. पावसाचो थेंबूय ना, वयल्यान रखरखते वत. हवामान खात्यान जारी केल्लो येलो अलर्ट. गरिबांच्या हक्काचे 330.78 कोटी रुपया केन्ना दितले सरकार? काँग्रेस फुडारी अमरनाथ पणजीकाराचो मुख्यमंत्र्याक प्रश्न. पुण्या बदला दिल्लीक जातले राष्ट्रीय खेळां मदले कांय खेळ, सांगता खेळां मंत्री गोविंद गावडे.